चल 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 तुमका कचरो दाखयता, अरे चल चल तुमका कचरो दाखयता, चारी दिशांनी असा हो सगळो रे कचरो. अरे चल चल तुमका कचरो दाखयता, चल चल तुमका कचरो दाखयता, जिन्सा बाशीचा हो रे कचरो दाखयता. नमस्कार, हांव गिलबर्ट फेर्नांडीस सांगेरसान. सो आयज तुमकां हांव एक ब्युटिफूल गार्डन दाखयता. सो गार्डना सगळी भाशेची आमची हें आहा, कलरफूल गार्डन, ब्लू कलर, व्हाईट कलर, रेड कलरचो हें. सो तुमकां आतां एक गार्डन दाखयता, बरें गार्डन ह्या रस्त्याक वचचें. आनी तुमकां जाल्यार सांजे तुमच्या भुरग्यां कितें पासवे येवपा जाता तुमच्यांनी, कित्याक एक ब्युटिफूल गार्डन जाल्लें आहा. सो तुमच्यांनी घेवन येवपा आतां दाखोवपाक. हें पळय, हें तें गार्डन कळ्ळें तुमकां. आतां हें तें गार्डन, हें गार्डन दिसान दीस वाडत वयता आनी कुसत वयता. सो हांगा तो स्थानीक आमदार आहा BJPचो, तेका हें दिसती पडना. आनी तेगे ते कावन्सिलर आहा पळय तो सय्याद इकबाल म्हणटा, सामको तेका सांग CMA बोले व्हरोन ताणें एवॉर्ड दिलोलो सामको बेस्ट कावन्सिलर म्हूण. सो म्हाका दिसता हेंच करपा लागून बेस्ट कावन्सिलर दिल्ली दिसता अशें आमकां दिसता आतां. कित्याक हें पळोवन जालें एडमिनिस्ट्रेशन काबार जाल्लें आसा. आतां जे म्युन्सिपालिटी जे हें आहा पळय कावन्सील तें डिजॉल्व जाल्लें आसा आनी एडमिनिस्ट्रेशन आसा. आनी आतां इलेक्शन केन्ना जातलें आमकां खबर ना, बट इलेक्शन जावपा पसून ही गार्बेज लोकांनी अशी रावपाची आनी खावपाची. हिंगा गायी येताय जावं जनवरां सुणी, ती हें प्लास्टीक पोती खाताय. आतां BJP सरकार म्हणटा गौरक्षक, अरे ती पळय बाबडी हिंगेन प्लास्टीक खाताय. आं हिंगा मरे डस्टबीन आहलोली, बरी डस्टबीन आहलो आतां पयलीं. आतां ही डस्टबिनां तेणी काडून उडयलें आनी आतां हो हॉल कचरो हिंगा हें जाला. हो मिनी सोंसडो सांग्या वयलो ऑर्गडेर, कळ्ळें तुमकां. हो मिनी सोंसडो जाला आनी येता वास सोंसपा जायना सांगपा म्हणलें जाल्यार. हिंगा लागीं लोक रावता पासून तेंकाय बाड्या हायजीन प्रॉब्लेम आहा. आनी हे आतां पावस जाले म्हणटा हो सगळे कचरे मरे व्हांवोन सकाळ व्हळांत वयतलो आनी व्हळांतल्यान हो न्हंयक पावपाचो. आं हो BJP गव्हर्मेंट मरे साफ फेलियर सांग्यार, आनी स्पेशली सांग्यार साफ फेलियर. कांयच प्रोजेक्ट अर्दकोडी प्रोजेक्ट सामके सगळे अर्दकोडी कामां.